स्तोत्र 108. सकाळचें गीत आनी जोईत मागूंक मागणें. म्हजें काळीज तयार देवा, म्हजें काळीज तयार. गितांनी वाजोंत्रांनी तुजी तुस्त करूंक तयार. जागो जा म्हज्या ओतम्या, किन्नोऱ्यो सितारा जायत जागीं फांत्या जागोया. पोरजां मोदें तुका दिनवासूंक, राष्ट्रा मोदें वाजोंत्रांनी तुजी तुस्त करूंक. ही म्हजी आशा सर्वेस्परा. कित्याक मळबा इतलो उंच तुजो मोग, कुपां वयर पर्यान तुजें विस्वाशीपण. अंत्रोलां वयर तावन तुजें दर्शन दी देवा, सगळे पृथ्वीचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकय. तूं मोग करताय तांकां सोडूंक ये, तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमचे विनोतीक जाप दी. आपल्या पवित्र मंदिरांत तावन देवान उतर दिलां. हांव जैत व्हरतलोंच आनी शेकेम देसाचे वांटे करतलों. सुकोत व्होळ मापून वांटतलों. गिल्याड आनी मानासे हे देस म्हजेच. एफ्राम म्हळ्यार म्हजे माथ्यावेलो तोप आनी जुदा म्हजी बेटकाटी. मोब म्हजे पांय धुंवचें तोस्त. एदोमाच्या खांद्यार म्हजी वाण बसयतलों. फिलिस्तीकारांचेरूय जैत व्हरतलों. पूण कोण म्हाका किल्ल्याची वाट दाखयतलो? कोणाच्या आदारान हांव एदोमाक घुस्पतलों? देवा, खरेंच सोदल्याय तुवें आमकां. आमचे फौजां बाराबर भायर सरोनाय म्हूण तूं. हे आकांताच्या वेळार आमकां पाव. मनशांचो आदार कित्याकूच उपकारना. देव आसल्यार आमच्या सांगाता आमी बोळान झुजतल्यांव. आमच्या दुस्मानांक मस्तितलो एकलोच तो.